शुक्रार सकाळी अस्नोड्याच्या उदक शुद्धीकरण प्रकल्पाकडे झाडां कापपाचें काम चालू असताना मंथन आरोसकर वीज लायनीचेर पडिल्लो फाटो कापता आसतना ताका विजेचो शॉक बशिल्ल्यान मरण आयलें। ताका पयलीं बिचोली भलायकी केंद्रांत व्हेलो आनी उपरांत ताची कूड पोस्टमार्टमा खातीर गोंय वैजकी महाविद्यालयांत धाडली। फुडलो तपास चालू आसा। इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान काम करणारो एक भुरगो कर्मचारी कामार आसतना ताका मरण पावलो। तर नक्की तो कसो ताका मरण येयल्लें आहा हें पळोवपाक लागून इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे ए आनी सगळो स्टाफ वचून पळयतले। आज ताची डेड बॉडी जेन्ना अपघात पावला न्हू तेन्ना ताची डेड बॉडी आमी पळयले। अशें दिसता की तो मरण येयल्लें आहा ते कदाचित शॉक लागून तुका मरण येयल्लें आसूं शकता। पण पोस्टमार्टमाक आतां बॉडी धाडलेली आसा आनी ताच्या नंतर कितें तें कळटलें। आनी जें कितें व्हडली तपासणी आसा ती आपले पुलीस आनी बाकीचे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे अधिकारी करीत आसा। ह्या भुरग्याक जें मरण येयल्लें आहा खूब ह्या बाकीच्या गांवांत खूब दुखाचें वातावरण पसरलेलें आसा। पयलेच लागलेलो कामाक लागलेलो भुरगो आरोलकर अशें कितें नांव आनी ह्या भुरग्याक जो काम दिल्लें आसा तें काम करता आसतना मरण येयल्लें आहा अशें सद्या तरी ताचे एडुकेटेड टक्के दिसता की ह्या काम करता ताका मरण येयल्लें आसा। हे घडणुकेक लागून परतून एक फावट वीज खात्याच्या कामगारांच्या सुरक्षेचेर गंभीर हुस्को निर्माण जाला। ह्या विशयाचेर उलयतना ॲडव्होकेट अजय हांणी सरकाराची निश्काळजीपणाचेर बोट दवरतना सांगलें, 2 वर्सां आदीं मय मतदारसंघांतल्या पिळगांव गांवांतल्या मनोज जांबावलीकाराकूय ड्युटी करतना अशेंच मरण आयिल्ल्याचें। वीज कामगारांची सुरक्षीताय सुनिश्चित करपा खातीर वीज खातें आनी सरकार नेमके कितें करतात असो प्रश्नय केलो। हे घडणुकेक पुरायपणान वीज खातें जापसालदार आसा असो आरोप तांणी केला। ऑन ड्युटी फॅटल एक्सिडेंट जाला म्हणून आतां म्हाका दिसता अशें कितले आनी एक्सिडेंट जावपाची डिपार्टमेंट वाट पळयता काय विचारता हांवें। हालींच मनोज जांबावलीकर ताका आज 2 वर्सां जावना आनी आतां दुसरी केस आमच्या तालुक्यान जाता। म्हणजे खंय ना खंय सेफ्टीच्या बाबतींत हे डिपार्टमेंट खूब कमी पडटा। आमी रायट फ्रॉम द डे वन सांगता की जो लायनमॅन कामाक वयता लायन हेल्पर तेजी सेफ्टीची जबाबदारी कोणूच घेना। आयज सरकार स्टेटमेंट काडटले कितें तरी कॉम्पेन्सेशन दिता म्हणून जॉब दिता म्हणून त्या भुरग्याचो जीव गेल्लो आसा तेजी जबाबदारी कोण घेतला आयज? म्हणजे जस्ट इमॅजीन करा तुमी 2 वर्सां भितर आतां दुसरो मृत्यू आमच्या तालुक्यान जाता। म्हणजे डिपार्टमेंटाचे इंजिनियर सेफ्टी वायज कितें करता? तुम्ही बारीकशे आतां कोण जर शॉप घाली त्याच्या कडेन तुमी 100 गजाली सेफ्टी मागता आनी तुमच्या डिपार्टमेंटान सेफ्टी ऑडिट जाला। आतां मनोज जांबावलीकर जो गेला त्याच्या नंतर हेंच्यांनी सेफ्टी ऑडिट केला, कोण जबाबदारी घेतलो हेंच्यो? फक्त हे गॅजेटेड ऑफिसर सर्टिफिकेट एक्सटेंशन करपाक उरलें। आनी अशें जेन्ना एक्सिडेंट जाता तेन्ना आतां फाल्यां स्टेटमेंट येतलें तांचें, फरक फक्त त्या फॅमिलीच्या घरच्यांक पडटलो। फाल्यां सगळे जाण स्टेटमेंट दिवन वयतले। पूण अशेंच जर हे एक्सिडेंट जावपाक लागले डिपार्टमेंटान जाल्यार हेन फुडें लायन हेल्पर पोस्टाक येवपाक 10 फावटी विचार करतले। म्हणजे आयज सेफ्टी खरेंच तुमी सुद्दां सरकाराक विचारूंक जाय की लायन हेल्पर जर ऑन ड्युटी मारपाक लागले जाल्यार सेफ्टी कोण पळयता आनी सेफ्टीची जबाबदारी घेतलो कोण? आनी हो जर पयली फावट आशिल्लो जाल्यार आमी एक्सिडेंट म्हणटा आसलो। हे तर हॅबिच्युअल जाल्लें आसा। डिपार्टमेंटाकूय म्हाका दिसता संवय जाल्लेली आसा। हेंचें लक्ष फक्त स्मार्ट मिटराचेर आनी टेंडरां काडपाचेर आसा। जे कर्मचारी कामगार जो कामाक वयता पळय हेंच्या डिपार्टमेंटान तेजे सेफ्टीची जबाबदारी घेवपाक हे सरकार कंप्लिटली फेल जाल्लें आसा। आनी म्हाका दिसता पावर मिनिस्टराक आमकां हो प्रश्न विचारचो पडटलो। तुमच्यान जर जमाना जाल्यार सोडा मरे डिपार्टमेंट तुमी हे। आतां जो इंजिनियर इन्चार्ज आशिल्लो त्याच्या टेन्युराक जर इतले एक्सिडेंट जाता जाल्यार कित्याक जाय आमकां इंजिनियरचे? फक्त तुमी परमिशन घेवपाक टोटल नेग्लिजन्स म्हणून टोटल नेग्लिजन्स इग्नोरन्स। आनी आमी परत एकदां सांगता मनोज जांबावलीकराच्या केसीस त्या टायमारूय आमी सांगलेलें की सेफ्टी ऑडिट करा, सेफ्टीची खबरदारी घेयात, इंजिनियरांक एलोकेट करात सेफ्टी जबाबदारी। म्हाका दिसता आयचो एक्सिडेंट पळोवन हेंच्यांनी कांयच शिकोवंक ना पयलींच्या एक्सिडेंटान आनी परत आयज परत एकदां आमचो स्थानीक भुरगो आपलो जीव त्यांनी उगडायलेलो आसा। मावळी गांव